सोंपतले क्रिस्त रायची परब समरमल्या उपरांत त्या सुमारान जाल्यार भावणीनो ह्या वर्सान ही आमची यात्रा सुरू जाता जुई सेवा धर्म लिटरची आसा ती आमचे पवित्र सभेची आमकां आदार जाता जेजूच्या दुसऱ्या दुसऱ्या भागा वयर काळा काळांनी नदर मारची आनी आमच्या जिविताची आमच्या उत्तमीक जिविताची यात्रा ह्या सेवा धर्मीक वर्सान करची देखून आज तो आमी सुरू करता आनी सुरवातेकूच आदवेंताचो काळ आमकां मेळटा त्या उपरांत नातालांचो काळ सादो काळ प्राचीत काळ पासकांचो काळ सादो काळ ह्या अख्याच काळान जेजूच्या पासकांचो गूट अदीक लाक्षिल्लेपणी आमच्या दोळ्या मुखार दवरता जेजूच्या पासकांचो गूट जेजूचो जल्म जे आमी ह्या दिसांनी ह्या चार आयतारांनी नियाळटल्या जेजूचे कोश्ट आनी मरण जेजूचे पुनर्जीवनपण आनी जेजूचे दुसरें जाल्यार भाव भयणीनो आयच्या दिसाक ही जर्नी सुरू करता आसतना पयल्याच दिसाक आमकां ह्या बागियोन फ्रांसिस शावेराच्या नोवेनाच्या समयार आमचे हे उत्तमीक यात्रेन आयच्या दिसाक हो आयतार हो नवे वर्स इनॉग्रेशन करता आसतना हो विशय आमी आयच्या सेवा धर्मान नियाळटा जिवाळ घरावीक पवित्र सभा कुटुंबाचे कार्य आमचे मिसाव आमच्या कुटुंबाचे आमची कुटुंबां आमी धाकटुली पवित्र सभा करू हो घरावीक पवित्र सभा करू टू मेक इट अ डॉमेस्टीक चर्च इज अ फॅमिली मिशन हो विशय बाबा भयणीनो आयच्या दिसाक आमी नियाळटा आनी बाबा भयणीनो ह्या इनॉग्रेशनाक लिटर्जिकल इयर आयच्या दिसाक आमी इनॉग्रेशन करता सुरू करता तेन्ना हो विशय आमी आमचो करुया आनी आमचो करून केरीत भाशेन हो विशय आमच्या कुटुंबांनी जिवंक आमी वावरुया जाल्यार भाव भयणीनो घरावीक पवित्र सभा हाचे बाबतीन सुरवातीच्या उतरांनी आमी आयकलां घरावीक पवित्र सभा म्हणल्यार कितें हाचेर आमकां चार वस्तू आमच्या दोळ्या मुखार दवरया डॉमेस्टीक चर्च आमी म्हणटा तेन्ना पवित्र सभा आसा कातोलीक पवित्र सभा आसा पूण आतां घराबो एक धाकटुली पवित्र सभा वो घरावीक पवित्र सभा डॉमेस्टीक चर्च हे आयच्या दिसाक आमी नियाळटा जाल्यार भाव भयणीनो चार वस्तू आमी दवरया घरावीक पवित्र सभा म्हणल्यार कितें पयली वस्त घराबीक पवित्र सभेंत वो घराब्यांक सगळ्या वांगड्याचो ती एक चार घोट करपी बांदून हाडपी जाल्यार वांगड्यांक एकठांयता एकवटायता तो घराबो आमच्यांनी म्हणूंक जाता घरावीक पवित्र सभा ही पयली वस्त जी एकठांय जियेतात एक चार घडून हाडटात वांगड्या मदें वांगड्याच मदें भाव आसात भयण आसात आवय आसा बापूय आसा भुरगीं आसात जाणटी आसात शेपाय शेमाय घराब्या लागीं घराब्याच्या वांगड्या मदें एक चार एकवट करतात तेन्ना आमी घरावीक पवित्र सभा डॉमेस्टीक चर्च कशी आमी जियेतात दुसऱ्या वर्तान भाव भयणीनो दुसरी वस्त दुसऱ्याच्या व शेजाऱ्याच्या कुटुंबाक ती तांचे लागीं मोहपासान भोंवतात तांचे सगळे मोग मोहपास दाखयतात जाल्यार पयली वस्त आमी पळयल्या घरांतूच एकठांयतात एकवटाची जातात जाल्यार दुसरी वस्त दुसऱ्याच्या कुटुंबा सगळे एक चार एकवटान ती जियेतात दुसऱ्या सगळे मोहपासान ती जियेतात शेजाऱ्याक दुसऱ्यांचेय घराबे आसात शेजाऱ्याक दुसरी जाणां जियेतात खंयच्याय धर्माची ती जावं पूण तांचे सगळे मोहपासान मोगान ती जियेतात ही दुसरी वस्त भाव भयणीनो आनी अशें आमी करता तेन्ना आमी म्हणूंक जाता आमी खऱ्यांनीच आमचो घराबो घरावीक पवित्र सभा डॉमेस्टीक चर्च करून आमची पावलां आमी मारतात तिसरी वस्त भाव भयणीनो देवाच्या आसन्यान ती जियेता देव नाच बगर आपलो घराबो ती देवाच्या आसन्या काल बांदून हाडटात ह्याच खातीर तांच्या घराब्यांनी मागणें आसा मोग आसा मोहपास आसा मागण्यांक वेळ आसा पवित्र पुस्तकांक वेळ आसा कित्याक हो घरावीक पवित्र सभेन जियेतलो हो हे कार्य हे मिसांव आपल्या कुटुंबांनी जियेतलो घराबो देवाच्या आसन्यान जियेता देव आमचे बरोबर आसा कोश्ट आसूं पिडा आसूं देव आमचे बरोबर आसा देखून कोश्टांनी देवाक सोडचो ना हो घराबो कोश्टांनी देवाक पयस दवरचो ना बगर देवाच्या आसन्यान कोश्ट जावं दूख जावं देवाच्या आसन्यान हो घराबो जियेता आनी चवथी वस्त भाव भयणीनो आदार सहकाराक सदांच फुडें हो कुटुंब जे आपले कुटुंब घरावीक पवित्र सभा डॉमेस्टीक चर्च करता तो सदांच दुसऱ्याक आदार दिवन फुडें सरता
मागोन आसतना दुसऱ्यांच्यो गरजो पडून घेता, मागोन आसतना दुसऱ्याच्या आदाराक पावता। येवधी बरे भाशेन समजून भाव म्हणिल्लो हे चित्र गोलापीक पवित्र सभा म्हणटा ती डॉमेस्टीक चर्च, हे चित्र अदीक बरे भाशेन समजून आनी आमच्याय कुटुंबांनी हे कार्य वेरी मिशन आमकां जे आसा आमची कुटुंबां डॉमेस्टीक चर्च करूंक ते अदीक बरे भाशेन समजून आमच्या दोळ्यां मुखार भाव म्हणिल्लो पयली पवित्र सभा आमच्या दोळ्यां मुखार दवरुया। ओ दरुत आमच्या इतिहासान तांचे आमकां खबर मेळटा पयल्या क्रिस्तांवाची कशे भाशेन ती जियेताली, क्रिस्ताचे शिकवणेन जियेताली। धर्मदूतांच्या इतिहासाच्या पुस्तकांत आमकां मेळटा जाल्यार क्रिस्ताचे शिकवणेन ती जियेताली, भावपणाच्या काळजा मनाच्या एकचारान ती जियेताली, उण्याचे मोडणेन एकठांय जाताली आनी ती बरोबर मागणें करताली। आनी हाकासर भाव म्हणिल्लो हे चार वस्तूंक एकठांय करून आमच्यानी म्हणूंक जाता कोणाकूय जर कसली गरज पडली जाल्यार आपली भाटां बेसां देखून विकताली आनी तांचो दुडू काडून धर्मदूतांक दिताली जाल्यार दुसऱ्यांच्या हुस्क्यान जेवपी, ह्यो चारूय वस्तू गोरावीक पवित्र सभेन आसूंक फावो त्यो आमच्या पयल्या क्रिस्ती भावार्थ्या मध्ये आसल्यो। जाल्यार भाव म्हणिल्लो दर एका कुटुंबान जे पयल्या क्रिस्तांवाचे मन आसले क्रिस्ताचे शिकवणी ती घालती रावताली, भावपणाच्या एकचारान काळीज मनाच्या एकचारान जियेताली, उण्याचे मोडणे एकठांय जाताली, मागणे करताली। जाल्यार भाव म्हणिल्लो आमी गोरावीक पवित्र सभा कितें ती पळयली, चार वस्तू पळयल्या तातूंत पयल्या क्रिस्तांवाचे मन ह्योय चार वस्तू तांचे मदीं आसात, त्यो चार वस्तू आमचे मदीं आमी जिवंक भाव म्हणिल्लो आज देवाचे उतरूय आमच्या दोळ्यां मुखार त्योच वस्तू दवरता। आयचे दुसरें वांतप केरीत भाशेन भाव म्हणिल्लो भागिवंत पावलो थेसलोनिकेकारांक बरोवन आमकां उगडास करता, आमी तुमचे सभे मोगान जियेता फुडारी कशे जाल्यार तुमी एकामेका सभे मोगान जियात, एकचार बांदून हाडून वावरात। आनी शेवटाक आमी पळयलां भागिवंत पावलो थेसलोनिकेकारांक चिटींग करून म्हणटा तुमचे सभे मागणी आसचे। जाल्यार भाव म्हणिल्लो ह्यो सगळ्यो वस्तू आयच्या दिसाक आमच्या दोळ्यां मुखार दवरून कांय वस्तू प्रॅक्टिकली आमच्या जिवितांत कशे भाशेन आमचे कुटुंबां आमी गोरावीक पवित्र सभा डॉमेस्टीक चर्च करतले आनी तें करूंक आमचें वेरी मिशन आमची कुटुंबां आमी गोरावीक पवित्र सभा करूंकच जाय, आमी तर आजून करूंक ना जाल्यार आज सावन जेन्ना हे सेवा धर्मीक नवें वर्स सुरू करता तेन्ना भाव म्हणिल्लो आमी सुरवात करुया आमची आमचे घराबे गोरावीक पवित्र सभा डॉमेस्टीक चर्च करून आमचे मिशन वेरी मिशन आमचे ह्याच खातीर ह्या मिसावांत वावर आमचो वावर करूंक आसतान सुरवात आमी करुया। पयली वस्त भाव म्हणिल्लो वांगड्यांचो एकचार करूंक आमी वावरुया, भाव भयणां सभे कसल्याय कारणाक लागून भाटां बेसांक लागून कुंकणाक लागून दुकराक लागून कसलोय तर संबंद तर आमचो तुटला जाल्यार एकचार एकवट बांदून आमी वावरुया। जी पावलां आमच्यानी मारूंक जातात ही मुडावी पवित्र सभा आमी करून परत एकचार एकवट करुया, भाव भयणां सभे कुटुंबाच्या वांगड्या सभे दुसऱ्याक मागीर पडुया, पयले सुवातेर कुटुंबाच्या वांगड्या सभे माय बायचो भुरग्यां सभे भुरग्यांचो माय बायचे सभे भावा भयणीचो एकामेका सभे संबंद तर तुटलेलो आसा घट्ट करूंक आमी वावरी। तेन्ना आमी भावा म्हणिल्लो गोरावीक पवित्र सभा करूंक आमची पावलां मारतल्या आनी आमचें कार्य द वेरी मिशन गोरावीक पवित्र सभा आमची कुटुंबां करूंक आमी पावल मारतले। दुसरी वस्त भाव म्हणिल्लो देवाच्या आसण्यान जेवया, भाव म्हणिल्लो आमच्या जिवितांत आमी प्रॅक्टिकली जाणा कितलें दूख आयलां तांचेर पूण काय बरे भाशेन सोंसतात देवाक विश्वासी रावतात, कितलें दूख तांचेर आयलां गरीबसाणेन जियेतात भुरग्यांपणार मरण आयलां घरान इतलें दूख आसतना काय बरी मिसाक वेतात तीर्स करतात रोजार करतात देवा सरशिनी पयस सरूंक ना जाल्यार भाव म्हणिल्लो देवाच्या आसण्यान जेवया, सुख जावं दूख जावं देव आमचे बरोबर आसा हे खात्रेन आमी जेवया। ही दुसरी वस्त भाव म्हणिल्लो आमच्या कुटुंबांनी करूंक आसतान पावलां मारुया। तिसरी वस्त भाव म्हणिल्लो शेजार सामऱ्या सोमे मोहिपासान दुस्मान काय न्हय मोहिपासान संबंद बांदचे बाबतीन आमी जेवया आनी हेच भाव म्हणिल्लो पयल्या क्रिस्तांवाचे मन आमचे सभेन घडून हाडूंक आमच्या गोंयान देखून आमी आमची कुटुंबां मुडावीक पवित्र गोरावीक पवित्र सभा करून डॉमेस्टीक चर्च करून भाव म्हणिल्लो ल्हान क्रिस्ती समुदायान घडून हाडलेले आसात, थंयसर वेचे एकामेका सभे मोहिपासान जेवचे हे जमातींनी वांटो घेवन एकचार एकवट शेजार सामाऱ्या मध्ये मोहिपासान बांदून हाडचो हे ताचे कार्य। जाल्यार भाव म्हणिल्लो समुदायांनी वांटो घेवन तशेंच आमच्या शेजाराक आसलेल्या दुसऱ्याय धर्माच्या भाव म्हयण्या सभे मोहिपासान मोगान जेवन आमचे कुटुंब
गौरवीक पवित्र सभा करूं आमी वावरिया, आमचे कार्य आमी आमच्या जीवितांत पाडूया। आणि शेवटाची वस्त भावमणीनो आदार सहकारा फुडें आमी सरूया। दुसऱ्यांक म्हजी गरज आहे, मा गोर आसतना तांचे सरशी वचून तांच्या आदारांत गरजांक आमी पावया। तेन्नाच म्हजो गोराबो आणि म्हज्या गोराब्यान जे कार्य आसा, म्हजो गोराबो मुळावी पवित्र सभा करूंक ते हांव फुडें व्हरतलो। भावमणीनो बाबियोन फ्रांसिस शावेराच्या नोवेना आमी हांगासर एकठांय जाल्या। दर एक दिसाक कुटुंबाचेर आमी नियाळ करता। आयच्या दिसाक हे आमच्या दोळ्या मुखार आसा, म्हजे कुटुंब, हांवें गोरावीक पवित्र सभा डॉमेस्टीक चर्च करून इज माय व्हेरी मिशन, म्हजे कार्य हांवें करूंकच जाय। देखून क्रिस्ती भावार्थी कसो दर एका कुटुंबाच्या वांगड्यान आपली जबाबदारी ओळखून घेवन आमची कुटुंबां मुडावीक पवित्र गोरावीक पवित्र सभा करून भाव म्हणिल्लो, त्याच भाग्यवंत फ्रांसिस शावेराची मजूर एमिसाच्या मिडेंतल्यान आमकां मागूया। एक पवित्र सभा कशी सगळी बरोबर व्हडल्या तड्यान आमचो बाबार्थ आमी उचारुया। सत्मानतान देवा, जिवाड गौरवीक पवित्र सभा आमची कुटुंबां जे कार्य आसा ते आमी आमच्या जिवितांत जिवंक आमची थोडीच मागणी ह्या वेळार देवा मुखार आमी दवरुया। सगळे पवित्र सभेचे वांगडी दिसान दीस देवाचे सोयरी गतीन वाडून वचूंक आनी बापाचो रूपकार जो तांचेर पडजळटा तो जाता ते भाशेन भोंवतणी पडजळावंक तांकां आदार मागूया। जाणवायेचे तेवे कशी जिविताच्या अनुभवान बुडलोली आमची जाणटी प्रश्नांनी आनी आवगोडायांनी बुडलोल्या तरणाट्यांक उपेगाची जावची आनी तरणाट्यांनी तांचो आदार सहकार घेवचो म्हूण देवा लागी मागूया। आमची आवय बापूय भक्तीपणान जियेवंक आनी वाडूंक आनी आपल्या भुरग्यांक बापाच्या मोगाचे आनी काकलुटीचे गोवायती जावंक तांकां कृपा मागूया। सगळ्या क्रिस्ती भावार्थ्यांनी सोर्गीच्या घराचेर सदांच आपले दवळे धरून ह्या संवसारांतल्या वस्तूंक आनी ताळण्यांक पाठ करचे खातीर देवाचे बोल तांकां मागूया। ओगीच रावन आमची खासगी मागणी देवा मुखार आमी दवरुया। किरीत भशेन आमच्या कुटुंबा खातीर मागूया।